जुआंव पोरमणें जेजू क्रिस्ताची बरी खबर आवेसोर 5 वोळ 1 ते 16. जुदेवांचो एक उत्सव आसलो आनी जेजू जेरुजाल्याक चडून गेलो. जेरुजाल्याक शेळयांचे तळयेक तेंकून एक बांदावळ आसा. हिब्रू भाशेन तिका बेतसायदा म्हणटात. तिका 5 तारांगणां आसात. थंय कुड्डीं, थोंटी, आरेन दवरलेलीं असलीं खूब पिडेवंतां पडलेलीं आसतालीं. तीं सगलीं उदक हालतलें म्हूण रावतालीं, कित्याक सर्वेस्पराचो दूत केन्ना केन्ना तळयेंत देंवतालो आनी उदक हालयतालो. उदक हालतूच जो कोण हेरां आदीं उदकांत भितर सरतालो तो कसलेय पिडेंतलो बरो जातालो. थंय एक मनीस आसलो, ताचे पिडेक 38 वर्सां जाल्लीं. जेजून ताका आड पडलेलो देखलो आनी तो थंय जायतो काळ असले गोतीर आसलो म्हूण जाणा जावन ताका म्हळें, तूं बरो जावंक सोदताय? पिडेवंतान ताका जाप दिली, सायबा, उदक घालता तेन्ना म्हाका तळयेंत घालूंक म्हजो कोण ना आनी हांव वेता म्हणसर दुसरो येवन आपूण म्हजे फुडें देंवता. जेजून ताका म्हळें, उठ, तुजें अंथरूण उखल आनी चल. आनी त्याच वेळार तो बरो जालो आनी आपलें अंथरूण उखलून चलूंक लागलो. तो दीस सोनवार आसलो. देखून बरो जाल्ल्या मनशाक जुदेवांनी म्हळें, आयज सोनवार, तुज्यान अंथरूण उखलूं नजो. ताणें तांकां जाप दिली, जाणें म्हाका बरो केला ताणें म्हाका अशें म्हणलें, तुजें अंथरूण उखल आनी चल. तांणी ताचे कडेन विचारलें, तुजें अंथरूण उखल आनी चल अशें तुका म्हणलें तो मनीस कोण? तो कोण तो बरो जाल्लो मनीस नकळो आसलो, कित्याक थंय जी लोकांची लूट जाल्ली तिचे मोदें जेजू नाच जाल्लो. उपरांत तो जेजूक देव मंदिरांत मेळ्ळो आनी जेजून ताका म्हळें, पळय, तूं आतां बरो जालोय, आनीक पातो करिनाका, ना तर तुका आनीक कितेंय पाश्ट जायत. तो मनीस गेलो आनी आपणाक बरो केला तो जेजू म्हूण ताणें जुदेवांक सांगलें. आनी जेजू असल्यो वस्तू सोनवारा दिसा करी देखून जुदेव ताचे फाटल्यान लागलोले. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. आमेन.